Surgicia Bapak Vandan Tuka Sashtangi Podon Naman Korka Tu Somo Gorkunar Gadita Tu Zoso Daikung Toyarasa Tu Somo Gorkunar Gadita Tu Zoso Daikung Toyarasa बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. जो आसलो जो आसा आणि जो सदांकाळ आसतलो ते सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसून तुमचे सवे असो मुखार भाव भयणीनो आयज आख्खी आमची भारताची पोरजे राज्याचो रिपब्लीक डे समारंभ आनी आमकां एक पुस्तक घटनापत्र दिल्लें आसा आनी ते आमी सगळे भारतीय भाशेनी मानून घेतलेले आसा आनी हेंच आमकां दाखोड करता की आमी सगळीं एक भारतीय आनी ताचेच खातीर आमी जें कितें करता ते घटनापत्रा प्रमाणे आयज हेच रिपब्लीक दिसा आमी मागुया आमच्या भारता खातीर जेन्ना वेगळोचार जाता अंतर करतात तातूंत एकचार येवन आमी बरोबर जिवंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. आनी मिसाची भेट आमकां सगळ्यांक फडादीक जावंक उसक्त आनी पातकी म्हूण ओळखून देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी दूख धरून म्हणया हांव पातकी सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसत बागीवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakluhut kor Sumia kakluhut kor Krista kakluhut kor Krista kakluhut kor Sumia kakluhut kor Somia kakluhut kor. देवाची तुस्त आमी उचारया देवाक अर्घ आनी मोहिमा दिवन म्हणया मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिडये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्गा संवसाराच्या रचणारा आनी धुनिया स्वातंत्र्यताय जोडलोल्या आमच्या देशाक पोरजे राज स्थापन करून ह्या येद्या व्हरत्या राष्ट्रांची जबाबदारी आम्हा समेस्तांचेर वांटून घेवंक तुवें आमकां निर्मिलें. खरें आनी शाश्वत व्हरतेपण कशें जोडचें तें आमकां शिकय आनी तुज्या पुताची देख घेवन हेरांक आमचे चाकरेक लावंक सोदिनासतना आमीच उदारपणान हेरांची सेवा करूंक आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव दिवंक तूंच आमकां चलून व्हर.
आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. जेरमियास प्रोवेद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर असो उलयता, पळयात, असले दीस येतात की हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या कडेन एक नवो करार करतलो. पूण ताच्या पुर्वजां कडेन तांच्या हाताक धरून तांकां इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. ताणें तो म्हजो करार मोडलो, देखून दोनी कोण तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. ते दीस पावतोच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलो. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. खोल ताचे भितर हांव म्हजी सुमूट रिगयतलो, तांच्या काळजाचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं, धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटी. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. कित्याक हांव ताच्या नश्टेपणाचें बोगसणें दिवंक वेता आनी ताच्या पातकांचो आनीक उगडास धरचो ना. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. म्हणुया, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. जो मनीस भोव व्हडत्या देवाक शरणां येता आनी सोर पडवेदाराचे सावडेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या फासांतलो आनी मोन्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोटांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पालां खाल तुका आसरो मेळटलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. रातचे दास्तीचो वो दिसाच्या सांडलेल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. कालोखान फिकतले पिडेक वो दोनपारच्या नास करतल्या वरिश्टांक तूं भिवचो न्हय. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. सर्वेस्पोर म्हजें शरण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव व्हडत्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय. तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना, तुजे तोंबूसोरी पिडा पावचीच ना. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हाल्लेलुया, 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 हाल्लेलुया. स्वता परमणे आनी मोगान जिवंक जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ता सारकें घेसोर सगल्या वाटांनी आमी वाडत वेतल्या. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया, हाल्लेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलेलो त्या जुदेवांक म्हळे, तुमी म्हज्या उतरा परमणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात आनी तुमकां सोत कोडोन येतले आनी सोत तुमकां
स्वातंत्र्य करतले. तांणी ताका म्हळें, आनी आमी अब्राहमाची संसद आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक ना. तुमी स्वातंत्र्य जातलेत अशें तूं कशें म्हणटाय तर? जेजून तांकां परतीपाड केलो, हांव तुमकां सोच सांगता, पातक करता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम सदांच घरांत उरना, पूण सदांच घरांत आसता. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वातंत्र्य करीत तो तुमकां खरीच सुटका मेळटली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाड भाव भयणीनो, आयज आमी पर्जे राजाचो दीस समारंभता तेन्ना आमी जेन्ना इस्कॉलांत आसले तेन्ना सुरवातेक एसेंब्लीन सदांच आमी म्हणटाले, ऑल इंडियन्स आर माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. सगळीं म्हजी भारताची नागरिकां, म्हजी भावां आनी भयणां. आमचो पाप साहेब समाजीक शिकवण दिताना आमकां केल्ले ते वर्सा म्हणटा, भारतीयच न्हय आख्खो संवसार आमची भाव भयणां. आनी जेन्ना मनीस असो जिवंक पावतलो तेन्ना तांचे जायते प्रश्न सुटावे जातले. आनी हेंच कितें आमकां आयची वाचपां सांगूंक सोदता. आयचें पयलें वाचप आमकां जेरेमियास प्रवाद्यांतलें. आनी जेरेमियास प्रवादी एक नव्या कराराची खबर करता. आनी आमी जाणाव आदलो करार म्हणटा तो जो देवान ते मोइजेसा वरवीं ते सिनाय दोंगरार दिल्लो, आनी तो करार ते 10 मांदामेंतान आटापलेलो आसलेलो. पूण ते 10 मांदामेंताचो एक नेम म्हणल्यार मोगाचो नेम. आनी मोगान जो कोण जियेता तो पातकाक पयस करता. आनी ताचेच खातीर हो नेम ताणें दिल्लो. आनी जेन्ना मोइजेसान हो केल्लो नेम दिल्ले 10 मांदामेंत, तेन्ना ताका शिकोवंक कोण तरी जाय आसलो. ते सांगपाक जाय आसलें तांकां लोकांक, अशें अशें करूंक जाय म्हण, अशें अशें जिवंक जाय म्हण. पूण जेरेमियास प्रवादी आयच्या वाचपान एक नव्या कराराची खबर करता. हो नव्या करार म्हणटा जो फातरेर कांतोन आसचो ना, पूण तुमच्या काळजार कांतोन आसतलो. हाका कोण तुमकां शिकोवपाची गरज आसची ना, कोण शिक्षक नाका, कोण तुका आवय बापूय सांगपाची गरज ना. हो तुज्या भितर कांतयलेलो आसतलो म्हणटकच तुका आपशीच तूं शिकूंक पावतलो. आनी ह्या कराराक म्हणटा आत्मिकताय आसा, कित्याक थंय भोगसणें आसा म्हणटा. म्हणजे हे सगळें सांगून जेरेमियास प्रवादी सांगूंक सोदता की तुजे भितर एक नवो करार देव कांतयतलो म्हणटा. आनी आयजच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेन्ना आमी जेजूचे शिश्य जाता, आमचेच भितर हो करार कांतोवन मेळटा आमकां. आयच्या शुभ वर्तमानान जो हांव म्हणटलो, तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलशात जाल्यार म्हजे शिश्य जातलेत, आनी तुमकां कोडोन येतले आनी सोत तुमकां स्वातंत्र्य करतले. जें कितें कशें जिवंक जाय ते जेजू आमकां एक वाट दाखयता, आनी ते आमकां कोडोन येतले म्हणटा, आनी आमी स्वातंत्र्य मनशां कशीं जिवंक पावतले. हाचेच खातीर स्वातंत्र्य मनशां म्हणजे जेजूचें जिवीत कशें आसा ते आमी तर जियेले जाल्यार स्वातंत्र्य मनशां कशीं आमी जिवंक पावतले. पूण त्या जुदेवांक त्या वेळार कळना. आमी केन्नाच म्हणटा कोणाची गुलाम जावंक ना. जुदेव म्हणटा ते सदांच स्वातंत्र्य, आनी स्वातंत्र्य ते फिजिकली पळयता. कशें आमी भारतीय स्वातंत्र्य जाले, पूण जेजू ताची खबर करिना. जेजू खबर करता एक आपूण कसो जिवंक सोदता, शक्यता आसा ताची. आनी ताचेच खातीर आमकां कॅटिकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च हे पुस्तकान आमकां मेळ्ळें स्वातंत्र्य म्हणल्यार कितें. स्वातंत्र्य म्हणल्यार जेन्ना तूं बरें करूंक फुडें सरता आनी बरें करता तेन्ना तूं स्वातंत्र्यतायेन जिवंक पावता म्हणटा. तर मोगाड भाव भयणीनो, आयची वाचपां आमकां खेरीतपणे लक्ष मारूंक सोदता आमी कशीं जियेता ताचेर. आनी ताचेच खातीर हेच समाजीक बरोवप्यान आमकां
पाप साहेब खरीतपणे सांगूंक सोदता, आमी सगळीं एक खरी, पूण जायते असले प्रभाव ह्या काळार संवसारान दिश्टी पडटा. आनी जे संवसारान दिश्टी पडटा ते म्हणटा तो नॅशनलिजम जावन ते थोडे बारीक चिंतप, गोडे इंडिफरन्स, ग्लोबल इंडिफरन्स, आनी असले म्हणटा जायते प्रश्न संवसारांत आसा. आनी तातूंत म्हणटा हांव जेन्ना पळयतलो ती म्हजी भाव, तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण, तेन्ना म्हणटा म्हजें चिंतप दुसरें जाता. आनी ताचेच खातीर तो सांगूंक सोदता असल्यो ज्यो वायटव्यो पदव्यो आसात तातूंत आमी झुजूंक जाय बरेपण करून म्हणटा. कित्याक आमी पळयत जाल्यार संवसारांत तो म्हणटा जायते रेसिजम वयर सरलेले आसा. म्हणजे जे पॉलिटिकल रेसिजम म्हणजे थंय असले हे मनीस म्हजें म्हणटकच आमी बरोबर रावंक जाय, आमी दुसऱ्यांक दुखलूंक जाय, भायर उडोवपाक जाय. आनी ताचेच खातीर एक बरो चिंतपी म्हणटा द पॉलिटिक्स ऑफ आयडेंटिटी हॅज टेकन ओवर द वर्ल्ड म्हणटा. आनी पॉलिटिक्स ऑफ आयडेंटिटी म्हणजे कितें, राजनितीक म्हणजे कोण तरी तुका दुस्मान जाय, कोण तरी तुका दुस्मान जाय, आनी तो दुस्मान कोणाक तरी सोदूंक जाय. हे रेसींतलो हो दुस्मान, हे धर्मांतलो हो दुस्मान, हो भायले मायग्रंट्स येता ते दुस्मान. म्हणजे थंय दुस्मान करून तूं सगळ्यांक एकठांय करूंक सोदता आनी आपलो फायदो सोदता. आनी थंय म्हणटा भाव भयणी ना, तूं दुसऱ्या मनशाक दुसरो कसो करता. आनी ताचेच खातीर आयच्या ह्या घटनापत्रा दिसा आमच्याय देशाचेर आमी नदर मारूंक जाय, आमच्या गोंयचेर आमी नदर मारूंक जाय. असले जेन्ना पॉलिटिक्स भितर सरता तेन्ना आमी दुसऱ्याक भाव भयण कशें पळोवंक पावना. ताचेच खातीर आमकां सांगता आयज जे पॉलिटिक्स करपाक जाय ते सर्वीस म्हणटा, जे संबंद जोडटा दुसऱ्या कडेन, जो सगळ्यांक एकठांयता, सगळ्यांक बरोबर घेवन आपल्या देशाची गोंयची उदरगत करूंक सोदता. असले पॉलिटिक्स करपाक आमकां आयचो वाचपाक खरीतपणी हुस्कायता. तर मोगाड भाव भयणीनो, हेच पर्जे राज्या दिसा आमी मागुया देवा कडेन आमच्या भारता खातीर, जंय असल्यो वायटव्यो पदव्यो आसा, जंय दुसऱ्याक भाव भयण कशें लेखना, थंय आमी एकामेकाक भाव भयण कशें लेखून मोगाचे बांदपास आमी घोट अदीक करूंक आमकां मिसा भेटेन करपा मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो तुका भेटयता. मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जावन. सासणाच्या सासणांक देवाक जोई. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालें दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोई. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमच्या बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर पदवेदार बापा, आमी तुजी भुरगीं आनी तुजी स्वातंत्र्य पोरजा. आमच्या उपकारी मोन दाखोवंक आमच्या देशाची फोडां हो उंडो आनी दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता तें सासणीक बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी आमच्या राष्ट्रांचेर आनी राजकारभाऱ्यांचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल.
तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर काडे आनी सर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तूं आमची जाणवाय आनी बोड, तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वातंत्र्यताय. आपल्या आवयक आंकवार मारेक पातकांतली निवारून मोन्नाच्या घासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वातंत्र्यतायेची खुणां आनी बरवंसो तिका केली. देखून ह्या संतोशभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान व्हेल्ले आमचे माय बरोबर आनी स्वर्गींच्या सर दुता भोगता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Pavitr, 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 dal baranzo सर्वेस्पर tu, pavitr, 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 dal baranzo सर्वेस्पर tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वै भवान. हो स्वर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. हो स्वर्गी तुका सोयसो. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोरारेचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सोम्या. संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्यार तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तिचो पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून आमच्या देशा खातीर भावपणान जीव म्हूण आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी जी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमेन्याच्या वेळार गायन करुया नंबर D43. तुका आमची गौरोस जेजू सरवंडारा तोकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका आमची गौरोस जेजू सरवंडारा तोकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका नेणार मनशांक शिकोवन बुकेल्लोल्यांक जेवोवन थानेलोल्यांक पिवोवन पिडेवंतांक इलाज गोरजेवंतांक आदार दुखेस जाल्ल्यांक बुजवोन उदार काळजान पावोन तुका आमची गौरोस तुका आमची गौरोस जेजू सरवंडारा तोकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका आमची गौरोस जेजू सरवंडारा तोकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका
जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां सदांच पोसताय. ताचे वरवीं जेजू कडेन आमचो एकवट दिसान दीस वाडय आनी ताणें आमकां दिल्ली सेवे चाकरेची देख घेवंक समेस्त आमच्या भारतीय भाव भयणीची हिता खातीर संपूर्ण त्यागान आनी उदार मनान वावरूंक आमकां उर्बा दी. अशें एक दीस पृथ्वीच्या सगळ्या लोकां बरोबर एक परजा कशी तुज्या मोहिमेच्या राज्यांत आमकां एकठांय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया F18. हेकाच दोनया देवा सगळीं आंबोजुया. हेकाच नीज देवाची सेवा आम करुया. हाताक हात दिवून सांगातान चलोया. हेका मोनान सगळीं मोगान आमची येवया. हेकाच दोनया देवा सगळीं आंबोजुया. हेकाच नीज देवाची सेवा आम करुया.